सगळ्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित आसलेले आमचे सदानंद भाई शेठ ताका मना काजांचो हांव थँक्स म्हणटा पयलीं तेणी आपलो मोलादीक टायम काडून हांगासर उपस्थित रावले. तशेंच म्हाजो मित्र जीत आरोलकर म्हाका दिसता खूब जाण म्हाका पळोवन म्हणूंक लागले कितें हें सरप्रायझींग हांगासर दिल्लें, कित्याक सगळ्यांक दिसता की ते जीत आनी हांव आमी सदांच मित्र आनी सदांच मित्र रावतले. ताका लागून हांव ताका मना काजाचून पयलीं थँक्स म्हणटा जे ताका हांवें आपयलो आनी तो हांगा उपस्थित रावलो त्या बद्दल. तशेंच आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर तृप्ती सावळ, तशेंच आमचे झेडपी आमच्या नानू हरमलकर, तशेंच राघोबा कांबळी, तशेंच आमच्या पालेकर, तशेंच आमच्या काकासाहेब आयज ताकाय बी हांव मना काजांसून थँक्स म्हणटा. ताका आपयला आनी तेणी त्या म्हज्या उतराक आयज मान दिलो आनी तो हांगासर हजर रावलो त्या बद्दल हांव ताका मना काजांसून थँक्स म्हणटा. तशेंच आयज हांगासर सगळे जाण यूथ आनी सगळे तुमकां हांगासर पळोवन म्हाका खूब उमेद भोगता. जे आयज आमी हांगासर बऱ्यान बरो हो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा तो तुमी बऱ्या रितीन पळोवचो. म्हाका दिसता म्हज्या मनान सदांच येतालें कितें एक कार्यक्रम हांगासर जावचो जे अभंग रिपोर्ट ते आयज हांगासर गोंयांत तेंच्यांनी खुबशे कार्यक्रम केले. म्हाका दिसता तुयेन बसून हाडलेलो त्या टायमारूय बी आमच्या लोकांक थोड्यांक खुबशे टिकेटी मेळोंक ना. ताका लागून म्हाजो विचार येयलो कित्याक आमी ह्या आमच्या पेडणे तालुक्या लोकांक लागून कितें तरी हो अभंग रिपोस्ट आमी पेडण्यान हाडचो म्हणून. ताका लागून हो आयज हांगासर अभंग रिपोस्ट हाडलेलो आसा. हो तुमकां लागून जे यूथ आनी तशे म्हजे कार्यकर्ते आनी तशेंच आमच्या सगळे पेडण्या तालुक्याचे लोकांक लागून आयज हांगासर हाडलेलो आसा. आनी जो अभंग रिपोस्ट हो खूब म्हाका दिसता फेमस जे आयज महाराष्ट्रान तेंच्यांनी खूब नांव कमयल्लें आसा. तशेंच आयज गोंयानूय तेंच्यांनी खूब नांव कमयल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता हे युथांक लागून खूब इम्पॉर्टंट आसा जे आयज तेंच्यांनी आपली कला दाखयल्ली आसा. खंयचे तरी अभंगान जे आयज डीजे खंयसर तरी मिक्स तेंच्यांनी रिमिक्स करून व डीजे अभंग तेंच्यांनी एक हें केल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता खूब जाण आमच्या गोंयान तशेंच आख्खे इंडियेन म्हाका दिसता जे वारी आयज खुबश्यो वाडलेल्यो आसा. लोक आतां सगळे इम्पॉर्टन्स खूब दिता त्या वारीक आनी लोक आमच्या गोंयसूनय खूब वयतात. जे आयज तशेंच म्हाका दिसता युथांनी इंट्रस्ट घेवचो एकाय बी, कित्याक यूथ खंयसर तरी आपले वायट हितून वयचे न्हू. ताका लागून तेंच्यांनी हे जे अभंग रिपोस्ट जे आहा तशेंच कलाकार जे आयज आमच्या गोंयान आमच्या पेडण्यान म्हणटा सदांच कलाकाराची खाण. ताका लागून आयज हांवें आमचे जे कलाकार आसा पेडण्याचे तांकां आयज हांगासर हांवें सत्कार केल्लो तेंचो 5 जाणांचो. तसोच आमचो बरो तियात्रीस तेजोय बी सत्कार केल्लो आसा. जे आयज खूब उमेद दिसता पेडण्यान आयज आमच्या पेडण्याक लागून आयज आमकां जे आमचो डायनेमीक CM प्रमोद सावंत सर आयज तेणी आमकां हांगासर तुया गांवान हांगासर आमकां हें दिल्लें आसा जे रवींद्र भवन जे आयज म्हाका दिसता थोडे टायम म्हयन्यांनी तेजो फावंडेशन स्टोनूय जातलो. ताका लागून जे अशेच कलाकार घडचे आनी आमच्या युथांनी खंयच तरी इंट्रस्ट घेवचो हेतून आनी खंय वायट हेतून वयचें न्हू. ताका लागून आयज हो तुमकां बऱ्यान बरो हो अभंग रिपोस्ट हाडलेलो आसा. तुमी सगळ्यांनी बरो तुमी पळोवन घेवचो, बरे डान्स करचे तुमी सगळ्यांनी आनी भुरग्यांचे तुमी मेन इम्पॉर्टंट केअर घेवचे जे धाकटी धाकटी भुरगीं हांगा येयल्लीं आसा. तशेंच तुमी हांगासर बरे मजा करची पूण हांगासर कसलेंच हें करचें न्ही युथांनी आनी तेंच्यांनी बरें करून घरा वयचें. हांव आनी तुमकां कांयच सांगना आनी थोड्याच टायमान हो अभंग रिपोस्ट स्टार्ट जातलो. हांव सगळ्यांक तुमकां मना कडच्यान थँक्स म्हणटा. उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान हो कार्यक्रम पळोवपाक आयिल्ल्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की सगळ्यांनी प्रवीण बाब पालेकराक ताळ्यो मारून त्याचे अभिनंदन करचे, धन्यवाद दिवचो. कारण तांच्यांनी अभंग रिपोस्ट हो हांगल्या लोकांनी पळोवचो
म्हणून तेंच्यांनी खास करून हांगा पेडण्या भागा भितर हाडलो आनी ताचे भितर एक वैशिश्ट्य म्हणलें, कारण आमी सदांच मानतात पेडणे ही आमची सगळ्यात बरी संस्कृती आमचो पेडणे तालुका. आनी ह्या भागा भितर जर प्रत्येक हातून जाल्यार खंयचेंय क्षेत्र आसचें ना की ज्या क्षेत्रा भितर पेडणेकार ना. आनी खास करून कलाकार जे आसात तांचो तेंच्यांनी हांगा सन्मान केलो. मागीर शेवडे आसत, धुपकर आसत, आसोलकार आसत, राऊळ आसत किंवा आमचो फर्नांडीस तियात्रीस आसत, ज्यांच्यांनी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान रंगभूमी गाजयल्या. म्हणजे नाट्य क्षेत्रा भितर शेवडे, धुपकर आसत, गायना भितर राऊळ आसत, आसोलकर आसत आनी तियात्रा भितर बाबलो फर्नांडीस आसत. आनी ह्या सगळ्यांचो सन्मान तांच्यांनी ह्या हांगासर केल्लो आसा. आनी ताका लागून हांव खास करून प्रवीणाचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी एक बरें काम केलें. हाच्या पयलीं अभंग रिपोर्ट्स हो मांद्रे मतदारसंघात म्हाका दिसता तुये जाल्लो आनी सेकंड प्रोग्राम आज हांगा जाता काल हांवें बिचोले पळयलो. ज्या तरेची उपस्थिती आनी खास करून यंगस्टर्स, कारण आमकां सगळ्यांक दिसतालें की हळूहळू आतांचें जनरेशन हे केवळ कंप्युटर आनी मोबायलार वयता काय कितें, पण एखाद्या भुरग्याक जर दिसलें की येस हें आमी करपाक जाय जाल्यार आज हांव पळयता की म्हाका दिसता तेंचें 17 की 18वें एडिशन गोंया भितर ज्या तरेचो रिस्पॉन्स खास करून युवकां भितर युवती भितर हांव पळयता. आनी परत एकदा ह्या देशा भितर तनावडे तसेच तुमचे लाडके आमदार श्री प्रवीण आल्लेकर, सगळे काउन्सिलर्स, चेअरपर्सन, इतर सगळे मान्यवर चड काय उलयना कित्याक तुमी वाट पळयतात केन्ना प्रोग्राम स्टार्ट जाता काय तोंडा वयल्यान कळटा तुमच्या. जेन्ना एकदांच्या सोपयाक बेगीन आनी देवा म्हणून मनाक तुमच्या चलता कळटा म्हाका, भावना पावल्यात आमी सगळ्यांचे आनी सगळे शॉर्ट भाशण करतले. चड काय उलयना, फक्त इतलें सांगूंक सोदता की सगळ्यात पयलीं अभिनंदन आमच्या पेडणे मतदारसंघाच्या आमदाराचे की त्यांनी हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडला तुमच्या खातीर, पेडणेकारां खातीर. आनी मोठ्या संख्येन तुमी हांगासर येयल्यात, खरेंच बरें दिसलें. कित्याक असे कार्यक्रम म्हणजे आमी आमची संस्कृती म्हणटा ती आयज काल कितें जालें, यंगस्टर्स आहात ते मातशे ट्रेंडींग जाल्ले आहात. म्हणजे तांकां संस्कृतीक कार्यक्रम सुद्दां मातशे तांकां ट्रान्स म्युजिकान जाय. आनी डेफिनेटली कितें आसना पूण ते आमची संस्कृती आमचो कल्चर कितें आहा तो खंय ना खंयच्या प्लॅटफॉर्मार कशें ना कशा पद्दतीन हाडूंक जाय. आनी म्हाका दिसता आयज प्रवीणान बऱ्यापैकी तेणी हो कार्यक्रम हांगा हाडला. ताका लागून परत एकदा धन्यवाद तेंच्या एंटायर टिमीचे की तेंच्यांनी हो बरे भशेन खरंच बरो ऑर्गनायज केला. आमी खूब करता कार्यक्रम मांद्र्या, पूण खऱ्यांनीच म्हणटा ऑर्गनायज वेल ऑर्गनायज. आनी ऑल द बेस्ट आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुका सुद्दां. अशेंच पेडणेकारां खातीर आनी यंगस्टरां खातीर, म्हणजे आयज चडशे यंगस्टर्स दिसतात आनी यंगस्टर्सां खातीर कितें करपाक म्हाकाय खूब उमेद जाता. आनी आयज खरेंच प्रवीणान तो इनिशिएटीव घेतला यंगस्टरां खातीर. आनी जर यूथ आमचे पेडणे तालुक्याचे यूथ जर एकी कडेन रावत म्हाका दिसता पेडणे हे आनी खंय फाटीं उरचें ना, खूब फुडें वयतले, जगान नांव जातलें. परत एकदा सगळे यंगस्टर्स हांगा जमल्यात. क्रावडाक पण इतलेच उलोवचें दिसता. काही लोक रिटायर्ड जाल्यात आनी पेडणेकारांक धांवडायल्यात, ते परत येवंक सोदतात. आयज प्रवीणान दाखोवन गेला हांगासर की लोक आहात तुझ्या वांगडा, भायल्यान त्या सायडींतल्यान येवपाची गरज ना. जे रिटायर्ड जाले तेंचेर वचचे आनी कोण ऑफिस बी ओपन करूंक सोदता ते ऑफिसान आयजूच लॉक मारून घरा वयचे. परत एकदा धन्यवाद. सर पुढे सर घ्या तुम्ही. सर हात काढा, हात सकल घ्या. पुढे ओके.
आमी आसा तो अशी धरताय आसा हांगा फुलां भेटून आमी तांचें स्वागत करतात. सर पुढे बघा असे. श्री पांडुरंग जयराम राऊत यांचा सन्मान इथे होत आहे. गोवा, महाराष्ट्र व कर्नाटकमध्ये अनेक नाटकांना संगीत दिग्दर्शन व भजनाचे कार्यक्रम सादर. संगीत गोरा कुंभार या नाटकाचे दुबईमध्ये संगीत मार्गदर्शन. असंख्य सत्कार व पुरस्कारांनी सन्मानित. कला अकादमीचा कृष्णन बातकर पुरस्कार, संवादी संस्था, सम्राट क्लब असे अनेक MA, PhD, 29 years teaching experience, published 6 books, acted in more than 500 theatres. असे आम्ही तुम्हाला सांगले. इंडिया आणि गणराज आला माझा मोरेश्वर आला, गणराज आला माझा मोरेश्वर आला, मोरेश्वर आला माझा चिंतामणी आला, मोरेश्वर आला माझा चिंता. कितलीशींच वर्सां तांच्यांनी ही कलेची परंपरा आसा ही जी पिळगी दवरून आमचे मेरेन पावयली. हाका लागून तांच्या कार्याक आमी पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेळेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.